तुका आराधन बापा जीवन है मोजे अर्पित तुका तुका आराधन बापा जीवन है मोजे अर्पित तुका महिमा तुका देता स्तुति तुझे करता भेसा तुझे माता करून प्रणाम महिमा तुका देता स्तुति तुझे करता भेसा तुझे माता करून प्रणाम तुका आराधन जेसु काळी से मोजे स्वीकार कर जेसु तुका आराधन जेसु काळी से मोजे स्वीकार कर जेसु तुका आराधन जेसु काळी से मोजे स्वीकार कर जेसु अर्घन तुका दिता ओडवीत तुझे गाता काकोळ तुझे माता पायांक पडो अर्घन तुका देता ओडवीत तुझे गाता काकोळ तुझे माता पायांक पडो तुका आराधनत्या सर्वस्व मोजे भेटता तुका आराधनात्म्या सर्वस्व मोजे भेटता तुका आराधनत्या सर्वस्व मोजे तुका आराधनात्म्या सर्वस्व मोजे भेटता नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी माता करूंक सेवा नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी माता करू सेवा Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर.
संवसारांत तुमकां कश्ट कंत बेजारे आसतलीच, पण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें. ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट कंत बेजारे आसतलीच, पण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें म्हणटा जेस. देखून संवसारांत असले हर एकल्या कश्ट म्हणले, कंत म्हणली, बेजाराय म्हणली, निरासपण म्हणलें, सलवणी म्हणली, एकसुरपण म्हणलें, एका ना एका काळार भोगूंक आसा. पूण जायते लोक तसल्या परिस्थितींत हेने तेने हाका ताका हांका तांकां सोदून धांवता. पण तुका आनी म्हाका आमकां आज एक वाट उक्ती जाल्या. तुजे कश्ट घेवन, तुजी कंत बेजाराय घेवन, तुजी पिडा शिडा घेवन, तुजी सलवणी घेवन वय येवंक जेजूसाशी. तशें आयिल्ल्यांक मात्र ताणें बसयलां जिवीत, विशय, समाधान, सुटका, सोडवण. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी घळाय केल्या जावंक पुरो. सत्यज्ञाना आसून देवाचें उतर आमी आयकनासतना, कोणें सामको जेजूसाची वाट दाखयनासतना आमी जायते फावटी साबार फावटी आमच्या कश्टा आकांता वेळा हेने तेने दावुरल्या, हाका ताका हांकां ताका सोदून गेल्ल्या, हाच्या ताच्या तांच्या हातांत पडुल्ल्या. त्या वरी आमकां कांय बरेंपण जावंक ना म्हणलें तुमकां कळीत आसा. पण ज्या घडये तुका जेजूची वळख जाली, वय जेजूक सर साध्य म्हणलें तुका कळीत जालें, ज्या घडयेंत तूं जेजूसाशी आयल्याय, त्या घडयेंत जेजून आमकां वय धैर्य दिलां, बोळ दिलां, भलायकी दिल्या, मात बुजोवन दिवन, अरे एका कश्ट आकांता वेळा सांगात दिवन ताणें आमकां सुटका दिल्या, सोडवून दिल्या. आज ह्या घडये जर तर तुज्या मतींत कितें अशांती आसा, असमाधान आसा, या तुज्या काळजांत कितें भें आसा, भिरांत आसा, कावजेन आसा, आकांत आसा, या तुज्या जिवितांत जर तर तूं निराश जालाय, सलवालाय, या एकसुरपण तुका दोसता, ह्या घडये हें कंतार आयकत आसतना कितें तुजें थंय आसा तें वजें, तें जडाय, तूं भर, तो घेवन ये तूं जेजूसाशी. तो तुका राखता, तो तुका सांबाळटा, तो तुका बुजोवन दिता, तो तुका धैर्य दिता. मात्र न्ही, संपूर्ण तरान ह्या सर्वांतल्यान तो तुका भायर हाडटा. हें ताका साध्य म्हणटा ताणें दाखोवन दिलां, कित्याक तो काल आज सदां सर्वदां तोच. जेन्ना संवसारांत आसतना ताका साध्य आसलें तें आतांय ताका साध्य आसा आनी मुखारी तें साध्य जातलें. देखून त्या स्वभावार्थान आमी आमचे कश्ट, आमचे गरजो आनी कितें आमकां जाय तें सकट घेवन जेजूसाशी येवया. ह्या घडये मात न्ही, ह्या फुडां आमच्या जिणेच्या पयनार ताका आमी सांगाता घेवन धैर्यान वय ताजो आदर आनी आशिर्वाद कृपा जोडून जियोंक आमी खुशी व्हरया आनी गावया. दुनियेच्या पैनर वासा, कष्टाच्या दोनीत वासा, दुनियेच्या पैनर वासा, कष्टाच्या दोनीत वासा. राख म्हाका, पाव म्हाका, संडी नाका म्हज्या जेजू. राख म्हाका, पाव म्हाका, संडी नाका म्हज्या जेजू.
राती आपटितात तपटितात कष्टांची मोडाती बेष्टैतात कष्टितात पंथींची लाराती आपटितात तपटितात कष्टांची मोडाती बेष्टैतात कष्टितात मरणाची चिंता म्हाका कवजेनी हाडयतात सलवणेची वाट म्हजे जिवीत सरी बाट दुनियेच्या पैरावास कष्टांच्या दोणी तावास दुनियेच्या पैरावास कष्टांच्या दोणी तावास राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू वोजे म्हाका धरनिकते शेवटीता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता वैनाचे वोजे म्हाका धरनिकते शेवटीता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता पोडाराचे खत म्हाका दोळे मोजे भिजयता शेजाऱ्याचो द्वेश म्हाका जाग्यार धांवडयता दुनियेच्या पैरावास कष्टांच्या दोणी तावास दुनियेच्या पैरावास कष्टांच्या दोणी तावास राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू वाईटाची लस म्हाका तकली म्हजी भागयता अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वांतावन लिपयता वाईटाची लस म्हाका तकली म्हजी भागयता अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वांतावन लिपयता मोसराचे दिश्ट तांची बोरे करूंक काडयता लोकांची चिखा म्हाका हरयेंगडी रडयता दुनियेच्या पैरावास कष्टांच्या दोणी तावास दुनियेच्या पैरावास कष्टांच्या दोणी तावास राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका संडी नाका
जाजस जायते बटी आमच्या जिवितांत आमी आस्कारण सुस्कान रडोन रुदान करन विळाप करन कंतींत बेजारांत जियेल्लीं आसा. पण आज जेजून आमकां एक भरवसो दिला, तुमचें दूख संतोशान बदलतलें म्हणून. आनी ताणें आमकां तें रुजूय केलां. कुर्साच्या मोरान तो मेलो, भरादी खुरीस ताणें वावयलो, ताची केळकुळां जाली, निंदा जाली, केपड्यां जाल्यो. सकडा मुखार वय ताका जर्मानीनी मारलो. कांट्यांचो मुकुट ताच्या मस्तकार चिंसून ताच्या तोंडात तिंपी उडोवन जायत्या लोकां मुखार ताका लज्जेक घालो. अकमानाचे मोरान ताणें सोंसलें. पण ताजे उपरांत जैत्यवंतो जालो, महिमेवंतो जालो, जिवंत तो उठलो. सर्गार आजार देवाच्या उजव्याक देवाच्या महिमेन तो भागीदार जालो. जैताचो मुकुट ताणें जोडलो. देखून तुका आनी म्हाका आमकांय कश्टा उपरांत राखोन आसा जिवीत. पूण ते कश्ट आमी वय सोंसणिकायेन सोंसतांव तर तेच्या पांया ताळे येवन ताका सांगाता घेवन आमी जियेतांव तर हे कश्ट ह्या संवसारांत जियेता पर्यंत मात्र म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. ते सदां काळ उरचे नात. पूण तुजी सोंसणिकाय वैदीक सोंसणिकाय, तुजो भावार्थ, तुजो भरवसो, तुजी पातयेनी मात्र न्ही, तुवें आपणायल्लो तो जेजू सांगात तुका तुज्या जिणेच्या पयनार सांगात दितलो, मात न्ही, राखतलो, सांबाळटलो, बुजयतलो, चलयतलो, धैर्य दितलो. तुज्या हर एका गरजान तो तुका पावतलो. देखून जेजून परत परत सांगला, भिये नाका, भिये नाका. तुज्या आकांता वेळार तूं म्हाका उलो मारतना हांव तुका आयकतलो आनी ते सर वायटांतले हांव तुका निवारतलो म्हणा ताणें. उदकांतल्यान चलतना तूं बुडचो न्हय, त्या उज्याच्यो जिबो तुका लासून घालच्यो नात. आपल्या उजव्या हातान जैतवंत हातान तो तुका उखलून धरतलो. देखून ह्या घडये तुजो भावार्थ, तुजो भरोसो, तुजी पातयेनी तुजो विश्वास जेजूचेर दवर. जेजून म्हणा संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच, तुमी धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां आनी म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो सहसंगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां. देखून संवसारांत आसता पर्यंत कंत, बेजाराय, इराराय, निरासपण, एकसुरपण, सलवणी, पिडा, शिडा, दुस्मान, वैरी हें सकट आसतलेंच. पूण कोण जेजूच्या पांयां तळा सिम्याव बरी, अन्ना बरी, ह्या दाविदा बरी, ह्या जाकेवा बरी, ह्या संवसाराचो त्याग करून सरारान देवान येवन जेजूक स्वागत करतात, तांकां बादशावी आसतली. जेजू ते तांकां जिवीत आसतलें. देखून ह्या घडये परत जेजू आमकां बुजोवन दिता, धैर्य दिता म्हणून भिये नाका. सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सगळें आसतलो म्हणा ताणें. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ
ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು. ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು. ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ. ಜೀವನ ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ. ಜೀವನ ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ. ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸ್ವಾತನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ. ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸ್ವಾತನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾನಿರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या सर्वांच्या गरजां खातीर.
हांगा आशिल्ल्या आमच्या तशेंच आमच्या कुटुंबांत आसलेल्यांच्या आनी कोणाचो उडास खाना आज आमी मागता तांच्या गरजां खातीर आतां आमी मागूंक वेता कित्याक जेजून सांगलां अजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी मागलेलें ना मागा खंडीत जावन तुमकां मेळटलें बोड्या तुमकां उक्तें जातलें सदां तुमकां मेळटलें म्हणा देखून आज तुजो म्हजो आमचो संतोश भरपूर करच्या खातीर ताणें आमकां ताज्या नांवान बापाक उलो मारूंक सांगलां देखून भावार्थान ताका आमी उलो मारया आमच्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर प्रत्येक तरान सदांच जेजूक विश्वास रावच्या खातीर आनी हर एक फावटी आमचे कश्ट कंते बेजाराय घेवन जेजूची धांवून येवच्या खातीर आनी ह्या एकवटान तावन केदिंगेस भायर वचनाशें सदांच दाखयले स्वयं फांटो एकवटलेल्या बरी सोम्याक चिटकोन आमी रावून जियोवच्या खातीर कितें गरज आसा वय ताजी कृपा आमी मागया आनी हर एक मागणी आमी केल्या नंतर गावी आमी श्लोक कश्टांतल्यान येया वजन वोवितल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां कष्टांतल्यान येया वजन भोगतेल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां कष्टांतल्यान येया वजन भोगतेल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां आज जेजून म्हणलें तें उतार तुमी आस्कान सुस्कान रडटल्यात पण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें म्हणून तुमच्या जिवितांत जाल्लीं थोडीं गडीत परत परत तुमच्या उगडासाक येवन तुमी आस्कान सुस्कान रडतात तर कोणाक कळीत नासतना वरें वेंगड वय एकांत जाग्यार एकसुरपणांत आसतना परत परत ती जाल्लीं गडितां तुमच्या मतींत येवन तुमकां दोसतात जाल्यार तुमकां रडयता जाल्यार रोदान करयता जाल्यार ह्या तुमच्या तोळ्यान दुखां हाडयता जाल्यार खंयचीं ती सुरवेरतां जाल्लीं गडितां आजुनूय तुमच्या मतींत उरल्यांत काळजांत रोमल्यांत तर ह्या घडये तें सर तुमच्या तन खाडी जंय तर उबे रावात जेजूच्या नांवान वय कितें आदीं कितें घडलां ताचो उडास खाडी नाकात म्हणटा देवाचें उतर पुर्वी कितें घडलां तें तुमच्या उगडासाक हाडी नाकात म्हणटा देवाचें उतर कितेंय आसा तुमच्या जिवितांत जाल्लें पयलें वय तें तुमकां परत परत तुमच्या उडासाक येताना तुमकां रडयता ह्या आस्कान सुस्कान तुमच्या दोळ्यान दुखां हाडयतात तसलीं खंयचीं गडितां आसा तर ह्या घडये हाडा आनी दवरा जावं बरो कोणें म्हणलीं उतरां ह्या कोणें कितें तुमकां केल्लो विश्वासघात कोणेंय तुमकां केल्लो अपमान कोणाय मुखार हेरां मुखार तुमकां वय दुसऱ्यांनी लजेक घालां तर ह्या जावं बरो तुमी करिनातलें केलां म्हणून तुमचेर अपराध मांडला तर कसलीं तसलीं गडितां आसात जाल्यार ह्या घडये उबे रावात कित्याक ते घाई घेवन तुमी जियेनाकात जेजून आपल्या रक्ताच्या वारोवणे वरवीं आनी आपल्या घायां वरवीं आमचे घाई गूण केल्यात म्हणटा देवाचे उतर देखून ह्या घडये तस्सो जेजू बापाक वय उलो मारता आनी आमकां आमच्या पथकाच्या बोक्सांनी जोड दिता मात्र न्ही सर आमचे घाई वय तो निवारता ताजे उतार धाडून ताणें आमकां बरें केलें म्हणून आमी आयकतालें सकाळीं तावन ताणें उतार धाडलां तें उतार स्विकार केल्ल्यांक मतीक समाधान मेळ्ळां मात न्ही आज आमकां वाट उक्तीच जाल्या आमचो भावार्थ घट जाला देखून ह्या घडये त्या जेजूच्या नांवान बापाक आमी उलो मारया सर्गीच्या मोगळा बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या मतीन कितें कंत आसता तुका कळीत आसा बेजारी आसा तुका कळीत आसा तांच्या जिवितांत जाल्लीं गडितां तुका कळीत आसात बापा कितें तांकां परत परत तांच्या उडासाक येवन तांकां आस्कान सुस्कान रडयता दुखां गळेशें करता तुका कळीत आसा बापा ते सर वय ते सर घाई ह्या घडयेंतून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोल रक्तान धुवन काड बापा धुवन काड आनी परत केदिंगस तो उडास काडीन अशें ह्या पुढा संपूर्ण तरान तुज्या बसावण्यांच्या ह्या थंय तुज्या भुरग्यांनी तांचें जिवीत बांदून हाडूंक भावार्थान भरुश्यान पातें विश्वासपणान तुका उलो मारूंक मात तुजें उतार सत म्हूण मानून घेवन त्या उतरा प्रमाणे तुका मानवाची जिणी जियोंक कोणेंय तांकां वायट केलां तर तांकां काळजाच्या गुंड्यातावन तांकां भोगसूंक मात्र न्ही तुजे सवय आनी पेल्या सवय तांचो संबंद सरको करून घेवंक कितें गरज आसा तुका कळीत
आसा बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं दी तुजी कृपा दाखय तुजी खाकळूत दी तुजे वय तो पवित्र आत्म त्या वरवीं हेरांक बगसूंक आनी फाटल्यान कितें घडलां तांच्या जिवितांत सगळें विसरून ह्या फुडा नव्या जिवितांत तुका सांगात घेवन तुज्या एकवटांत रावून जिवंक जशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Kıştadelano yeya Vazan poktelano yeya Ditolo vishil automka Kıştadelano yeya Vazan poktelano yeya Ditolo vishil automka. सगळीं बसात. कोणाक तुमच्या जिवितांत कोण तुमकां विसराल्यान म्हण बघता आवय या बापय भाव या भयणी या तुजो घोव या तुजी बायल या तुजींच भुरगीं कोणी तशें आसा जाल्यार वय हांवें तांकां सगळ्या तांच्या जिवितांत कुमक केल्या आदार दिला सांगात दिला जायते फावटी वय तांकां धैर्य दिलां पूण आज ती म्हाका विसराल्यांत म्हूण कोणाक बघता तर तसलें आसा जाल्यार उबें रावा. आवय जावं दी बापय जावं दी भाव जावं दी भयणी जावं दी कोणाक तुमी कुमक केल्ली ती तांणी तुका विश्वासघात केला म्हूण बघता तर ती विसराल्यान म्हूण तुका बघता तर कार्य जालें वयस मेलो म्हणल्या भशेन वय तुवें केल्ले सर उपकार ते विसराल्यान म्हूण तुका बघता तर वय ना तांचे कडेन उपकार म्हूण वय तांचे गरजे खातीर मात्र तुजो फायदो कोणी जोडला म्हूण तुका बघता तर कोणी आसा तर उबे रावात. कित्याक आवय सांडीत बापूय सांडीत वय तुजी म्हणली तुका सांडटीत तुजी इश्ट तुका सांडटीत हांव तुका सांडचो ना म्हणा जेजून देखून तुज्या इश्टांनी तुका सांडलां तर वय एका काळार तुजी इश्ट जावन आसली आज तुजे विशयान कितें कितें सांगून आज कोणाची दुसऱ्यांची इश्टिण्यो जावन आज तुका तांणी कश्टार घाला म्हणून बघता जाल्यार उबे रावात ह्या घडी. कित्याक म्हळ्यार ह्या उपरांत वय जेजूची इश्टागात तुमी करची चड गरजेची ताच्या एकवटांत रावचें तुमी गरजेचें ताच्या उतरा प्रमाणे जिवचें तुमी गरजेचें. देखून ह्या घडी आमी मागोंक वता जेजू तुजी ती बसावणी आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां सांडचो ना म्हूण तुवें सांगलें जेजू वय तुमचें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरयलां म्हूण सांगलें जेजू. देखून ह्या घडये हीं भुरगीं कोण उबे रावल्यांत तांकां तुजो सांगात दी कोणें तांकां वय विश्वासघात केला वय तांकां तूं बक्षी जेजू ह्या फुडां तुजे कडेन इश्टाघात करून जिवंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक वाट दाखय जेजू तुजेर विश्वास दवरूंक तुजेर फातयेनी दवरूंक संपूर्ण तरान तुज्या हातांत पडोवंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक कृपा दी जेजू वय ह्या फुडां केदींकच संवसाराच्या हातांत पडनाशें ह्या मनशांच्या हातांत पडनाशें ह्या कोणाकच तुका दिवचो तो स्थान मान ह्या संवसारांतल्या मनशाक कोणाकच दिनासतना वय संपूर्ण तरान सगळ्या काळजान मनान सत्यान आत्म्यान तुजो मोग करन तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा जणूक ह्या स तुज्या भुरग्यांक वय तुजो आदार दी म्हणून मागता हांव बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटान तांकां धवर वय बापा सोबताचो आनी पवित्र आत्म्याचो मोग तांणी भोगूंक आनी तो आपणाक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा आनी तुका तांणी विश्वासीर रावंक प्रामाणीकपणान जिवंक त्या वरीं तुजो भरपूर आदार आनी आशिर्वाद कृपा जोडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Kıştadelano yeya Vazan poktelano yeya Ditolo vishil automka Kıştadelano yeya Vazan poktelano yeya Ditolo vishil automka. उबे रावलीं सगळीं बसात. हर एकल्यानी दोळे धांपूनच बसचें आनी उबे रावल्या वेळार दोळे धांपूनच उबे रावचे कोण उबे रावल्यान म्हूण पळोवंक वचनाकात. ह्या घडये कोणाच्या जिवितांत कश्ट आसात म्हूण बघता तुमकां जैत तो तुमच्या जिवितांत वर्तो नश्ट जाला म्हूण बघता सबार रितीनी ती मात्र उबी रावात. कश्ट आसली विविध तरेचे कश्ट वय जावं पुरो काम करच्या कडेन कश्ट ह्या कुटुंबांत कश्ट ह्या शेजारा कश्ट ह्या सैऱ्या धैर्यामध्ये ह्या कश्ट तुज्याच जिवितांत घडिल्ल्या त्या संगती विशयांत ह्या भेंगी बेरानगी कावदी आनी आकांगी
कसले कश्ट तुजे ते आसात, कित्याक कश्टांतल्यान हे वजन वोवितल्यान हे आमळान जेजून कसले कश्ट कनियन तुजें वजन कनियन तूं आसाय ते तुका कळीत आसा. त्या खातीर उबें राव. वय तुज्या जिवितांत जायतो तुका नश्ट जाला तर साबार रितीने, पयशांत मात न्ही, तुज्या संबंदांत, तुवें दाखयल्या त्या मोगांत, ह्या उपकारी मनांत जायतो नश्ट तुका जायत्यांनी केला तुका भोगता तर आज तुका मुखार येवंक सोडूना, कोणी आड रावल्यात म्हणून, अडकळ जाल्यात म्हणून तुका भोगता तर तसल्या कश्टां खातीर तुवें उबें रावयेत. ह्या तुज्या जिवितांत जावं आनी मुखार असले अडखळ येवचे आसात, असले कश्ट येवचे आसात म्हणली भिरांत आसा जाल्यार उबें राव. कित्याक म्हळ्यार ते सर कश्ट तुजे तन पयस करूंक शकता जेजू, तुजें वजें हाळू करूंक जाता जेजू, तुका खरो विशय दिवंक शकता जेजू. ते खंयचेय तुका कश्ट आसात म्हण तुका भोगता तर ह्या घडये उबें राव जेजूच्या नांवान. आनी मागता आमी बापा लागीं, वय बापा ही सर तुजी भुरगीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका सत मानून ताका स्विकार करून ताच्या उतरांचेर जिवीत बांदून हाडून ह्या फुडां तुका वय विश्वास रावंक ती खुशी व्हरतात. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतरच तुवें म्हळें संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणून, आसात सगळ्यांक आसात, पूण ही भुरगीं तांचे कश्ट घेवन, तांचे कंत घेवन, बेजाराय घेवन, तांचें वजें घेवन, तांचो भर घेवन उबी आसात बापा. तुका कळीत आसात तांची मनां कितलीं कश्टांत आसात, ह्या तांची भोगणां कसले कश्ट अनुभव करनासा, ह्या तांच्या कुडीक कसले कश्ट तांकां खंयच्या रुपार दोशी दिवन आसात. तुका कळीत आसात बापा. तांच्या कश्ट आखांता वेळार, वय ती सलवल्ल्या वेळार, तांच्या एकसरपणांत, निरासपणांत ती देदस्पर जावन जियेत आसतना बापा तुजो आदार तांकां तूं दी, तुजो सांगातून तांकां दी, तुज्या उतरानच तूं तांकां धैर्य दी. वय त्या कश्टांत भायर येवंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. तुज्या उतरां वरवींच वय तुजी कुशीतून तांकां कळीत कर, तुज्या योजनान तूं तांकां भरती कर. आनी ह्या फुडां संपूर्ण तरान तांचो भावार्थ बरसपाचो विश्वास तुजेर दवरून जियोंक आनी तुजे सशीन धांवन येवंक, कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां. कश्टांतल्यान हे वजन वयतल्यान हे दितलो विशय हांव तुमकां म्हणून ह्या भुरग्यांक जाय तो विशय तूं दी बापा. वय तांच्या मतीन शांती समाधान, तांच्या काळजांत संतोष उल्हास, तांच्या कुडीक भलायकी आनी तांच्या जिवितांत भरपूर आनंद उल्हास वय बापा ह्या घडये तूं तांकां फावो कर म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. वजन भोगतेल्यानो येया, दितलो विशय हांव तुमकां. कश्टांतल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, दितलो विशय हांव तुमकां. सगळें बसात. हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हणालो जेजू. पातकांचो भर तुमच्या तें आसा म्हूण तुमकां भोगता तर उबें रावात, दोळे धांपून उबें रावात. चिंतनांनी, शब्दांनी, भोगणांनी, करण्यांनी केल्लीं पातकां, दोळ्यांच्या दिश्टीन केल्लीं पातकां, आयकोन केल्लीं पातकां, हेरांच्यो खोडीकाण उलोवन केल्लीं, चाडयो सांगून ह्या खबऱ्यो करून केल्लीं पातकां, ह्या हेरां थंय सुकी दाखोवन केल्लीं पातकां, हेरांच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक पळोवन आमच्या दोळ्यांतलें वय तें आडें लिपोवन दवरूंक पळयल्लीं तीं पातकां. मात न्ही रागा रुपार, हग्या रुपार, गर्वा रुपार, हंकारा रुपार, स्वार्था रुपार, फारीकपणा रुपार, नाबोगसाण्या रुपार, मोसरा रुपार, तशेंच फटी मारून गे, सोरून गे, वायटा धरून गे आनी वायट संवयां वरवीं गे, वायट इश्टागती वरवीं गे, वय देवा विरोध आनी पेल्या विरोधान तुमच्या कुडी विरोध आदारलेलीं खंयचीं पातकां तुमच्या उडासाक येतात उबे रावात. कित्याक देवाच्या उतर सांगता नितीवंत म्हणल्यार एकलोय ना, सकड मनीस सुकोवन पडल्यात, एकलोय ना. जेजूक से बरें आमेस्त्री म्हणटा म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय म्हणालो जेजू. बरो म्हणल्यार एकलोच देव. देखून आमी आदारलेलीं पुराय सगळीं पातकां ह्या दिसा ह्या घडये देवान बक्षीस तर वय उबे रावात. तुमची पातकां देवा म्हाका वळखून घेयात, मौनपणी वळखून घेयात. वय हांवेच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीत हांव ही घडी पर्यंत आदारलेलीं सर पातकां देवा विरोध आनी पेल्या विरोध
तुमच्या कुडी विरोध वय सभार पोटी ना समजून गिन्यानाच्या अभावावरवी देवाच्या उतरांची जाणवाय नातलेल्यावरवी आम्ही फोटोन पडून आदरलेली पातकां जायती आसात देखून ह्या घडी कालतेपणी आम्ही ती स्वीकार करता तर आम्ही खंडीत बोक्सांनी जोडटा वय विश्वासी देव आमची पातकां बोक्सून आमकां कसर पातकांतले निवारतलो म्हणटा देवाचें उतार देखून ह्या घडी बापा वय तूं मनीस संवसाराक आयलो आमचे खातीर पातक्यां खातीर आमची पातकां धुवन काडच्या खातीर आनी आमकां परत तुजीं भुरगीं जावन तुवें आमकां स्वीकार करच्या खातीर तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं आमची पातकां तुवें धुवन काडलें बापा आनी खंयची ती उरल्या तर आमी तुज्या मुखार उबी आसा बापा वय हांवेच्या कुसव्यान दवरलेले घडीत हांव ही घडी पर्यंत आमी आदरलेली खंयचीय पातकां आमच्या थंय उरल्या तर बापा ह्या पातकाचें खत आमच्या थंय उरलां तर बापा वय आई बाबेन कतावेन निश्कळंक निर्दोशी वय जावन आसता तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या अमोल्य रक्तान परत आमकां तकलेच्या माथ्यांत पांयांच्या तळा पर्यंत धुवन काड बापा आनी आमकां वय परत तूं पवित्र कर आमकां भाग्यवंत कर आमकां तूं निश्कळंक कर आमकां निर्दोशी कर परत वय तुजी भुरगीं जावंक आमचे थंय मनांत काळजां कुडींत आत्म्यांत संपूर्ण तरान तुज्या उतरान आमकां सवरून भेंडून नितळ कर बापा आनी तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय येवंक वय तूं आमकां तयार कर बापा त्या वरवीं आमी परत तुजीं भुरगीं जावन जियोंक तुज्या एकवटान जियोंक तुज्या उजवाडांत जियोंक वय आमच्या सगळ्या काळजां म्हणून सक्तीन आत्म्यान तुजो मोखन जियोंक जशी कृपानी आदरणी आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुत्रा जेजूच्या नावान आमेन. कष्टातेल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया भितलो विशेष हांव तुमकां कष्टातेल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो भितलो विशेष हांव तुमकां. सगळीं बसात. आतां कोणाच्या कुडीक संबंद जाल्ली पिडा आसा कुडीच्या भायल्या विस्व्यांची या भितरल्या विस्व्यांची तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयांच्या तळा पर्यंत कोणा तें कसली पिडा आसा तर उबे रावात. वैजांचो वैज आमकां आसा रायांचो राय धनयाचो धनी आमकां आसा वरतें मोल दिवन ताजें दायज जावन आमकां स्विकार केल्लो आसा खंडी जावन आमचो खरो शिक्षक मेस्त्री आमकां आसा ताका तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कितें उणेंपण आसा म्हणलें कळीत आसा देखून तुमच्या कुडींत कसली पिडा आसा तर उबे रावा ह्या घडये वय आज जावं पर आमच्या पातकावरीन ती पिडा आयल्या तर पातकांच्या बॉक्सांनी आतां आमी जोडून घेतलें ह्या देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर ती पिडा आसा जाल्यार वय त्या पिडेंतच आमी देवाक जाणा जावंक ताणें आमकां हांगा येवंक अवकाश करून दिला तें उतरां मुखार ताका वळखूंक ताणें आमकां अवकाश करून दिला मादने खालतेपणान ती पिडा स्विकार करूंक ताणें आमकां अवकाश करून दिला वय देवाक आमी विरोध वचनासतना ताचे विरोध पुरपूर नासतना ह्या ताका आमी गुन्यांवकार करिनासतना आमी वय आसोन म्हणल्या बरी संतोशान म्हणल्या बरी स्विकार करता जाल्यार वय आमच्या पातकां खातीर आनी आमच्या भाव भयणीच्या पातकां खातीर ही कश्ट हांव सोंसता ही पिडा हांव सोंसता म्हणून तुमी खरेंच वय खालतेपणान ही पिडा घेवन तुमी जेजूचे आयल्यात वय तर ह्या घडये आतां आमी उलो मारूंक येता हांव जेजूच्या नांवान बापाक वय बापा वय सबार काळतो न्ही भुरगीं ह्या नानांतर तराच्या पिड्यान ती वळवळोन आसात बापा तुका कळीत आसा पूण आज ती तुजे सरशी आयल्यांत तुका वळखोन ती आयल्यांत वय तुजे सरशी आयल्या तुजें उतार सत मानून ती आयल्यांत वय तुजें उतार धाडून तुवें तांकां गूण केलें म्हूण तुजें उतार सांगता खंयचो आलो पालो तांकां गूण करूंक शकना गूण करतात केवळ तुजें उतार आसा म्हूण तुजें उतार सांगता मान्न तुजे उपादेश पालतेल्यांचेर कसलीच मारेकार पिडा तूं येवंक दिनाय म्हूण तुजें उतार सांगता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या घाया वरवीं आमचे घाय तूं गूण करता म्हूण तुजें उतार सांगता बापा मात न्ही ह्या भुरग्यांक वय आज कित्याक ती पिडा आयल्या म्हणलें तुज्या उतरां मारिपा तुवें दाखोवन दिलां खालतेपणान तांची ते उणेपण घे पातकां घे आनी कितें तांचें वय वायट आसा सगळें तांणी स्विकार केलां बापा देखून तुजी खाकळू तूं तांकां दाखय बिरमोतीची दिश्ट तूं तांचेर घाल वैजांच्या वैज जा वय तुजें उतार तूं धाड आनी ह्या स तुज्या भुरग्यांची पिडा तूं घूण कर तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयांच्या थळा पर्यंत तुजे पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तान तूं तांकां धुवन काड ताच्या घाया वरवीं तांच्या कुडीच्या भायल्या विस्व्यांचे आनी भितरल्या विस्व्यांचे कितें घाय आसात तर तुमचो वेगळीच ते घूण कर बापा मात न्ही तुजी कृपा तांचें तें वाळोवन दी तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयांच्या थळा पर्यंत कुडीन कसली अस्कत काय आसा ती संपूर्ण तरान तांचे तान पयस सरोन दी सुटसुटीत ती जावन दी उर्बेन ती भरोवन दी आनी आस्तावन बऱ्या भलायकेंत आसोन तुजी सेवा करूंक तुजी स्तुती करूंक आनी तुजे सशी धांवून येवंक जशी कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद तूं तांकां दिवन कुडीची संपूर्ण कांयची बरी भलायकी ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन.
कष्टातेल्यानो येया वजन पोक्तेल्यानो येया दितलो विशीर हांव तुमकां कष्टातेल्यानो येया वजन पोक्तेल्यानो येया दितलो विशीर हांव तुमकां. सगळीं बसात. ह्या घडये कोणाक रिणाचें वजें आसा, ह्या दुस्मानाची इजा आसा, ह्या फुडाराची खंत आसा, ती उबी रावात. मुखार कितें घडटलें म्हणल्यार खंत तुमकां दोस्तागी. ह्या कोणी दुस्मान तुमच्या कुटुंबा भितर शेजारा, ह्या सैऱ्या मदें, ह्या इश्टा मदें, ह्या वाड्यांत, ह्या फेरगजेंत, ह्या समाजांत कोणी दुस्मान तुमकां खंयच्याय रितीन वैद वस्तात गी. खंयचे तक्रार आसात गी, जाग्याचे तक्रार म्हणी आसात की भावा मदें, भाव भयणी मदें उबे रावात. ह्या घडी ह्या खंयचें रीण काडिल्लें फारीक करूंक वय जायतें आसा तर उबे रावात. काडिल्लें रीण आसा, वय EMI भरूंक आसा, पूण आतां मोलां सडल्यांत, वय दिसपरचो ग्रास सोडूंक कोणाक कश्ट आसा म्हणलें आसा जाल्यार उबे रावा. सारकें काम ना, सारको सांबाळ मेळना, वय दिसपरचो ग्रास सोडूंक कोणाकय कश्ट आसा जाल्यार, कुटुंबाचो पोस करूंक कोणाकय कश्ट आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावया. कसलें वजें तें तुमकां दोस्ता. वय कोणाचो द्वेश आसा जाल्यार, वो तो ती तुजो द्वेश करतात म्हूण तुका बगता जाल्यार उबे रावा. आज तो द्वेश काडूंक जेजू खुशी व्हरता. तुजें वजें हाळू करूंक जेजू खुशी व्हरता. तुजें रीण फारीक करूंक, तुका वाट दाखोवंक तो खुशी व्हरता. तुज्या दुस्मानाक तुजे तावन पयस करूंक तो खुशी व्हरता. मात न्ही आनी कितेंय तुका फुडाराची खंत आसा जाल्यार वय बरो फुडार तुजे खातीर तो तयार करूंक खुशी व्हरता. देखून ह्या सर गरजां खातीर वय आतां आमी मागोवंक वेता. वय जेजू, ही सर भुरगीं तुज्या नांवान ती उबी रावल्यांत. बापा लागीं आमी उलो मारता. बापा, तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तो आयलो ह्या संवसाराक सोमीन जावन, सोडवनदार जावन, सुटका दिवंक, सोडवण दिवंक, थारोक जावन, थारान हाडूंक. देखून बापा, कसल्या तूं कश्टांत आसात, कसलें वजें घेवन आसात, रिणाचें वजें गी, ह्या दुस्मानाचो द्वेश गी, ह्या फुडाराची खंत गी, ह्या आनी कितें तांकां दोस्ता, आनी कोणाचो द्वेश गी, कोणा वरवीं भुरगीं कश्ट जाता तुका कळीत आसा बापा. हो सगळो भर, हें सगळें वजें तांचे तावन हाळू कर बापा. कोणाय वरवीं तांकां कांयच उपाद्र जायनाशें, कोणेय तांकां लागीं येवन तांकां वय खंत बेजार तांच्या जिवितांत हाडिनाशें. ह्या फुडां तुजें सवें, तुजें एकवटांत रावन, मोगांत जिवन, उजवाडांत चलोवन तुज्या उतरांचेर तांचें जिवीत बांदून हाडूंक, वय भवाडतान वर्सां पाती विश्वासपणान तुका उलो मान, तुजो आदार आनी आशिर्वाद कुरपा जडूंक ह्या तुज्या भुरग्यांक ह्या सगळे तुजी वाट दाखय म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टातेल्यानो येया वजन पोक्तेल्यानो येया दितलो विशीर हांव तुमकां कष्टातेल्यानो येया वजन पोक्तेल्यानो येया दितलो विशीर हांव तुमकां. सगळीं बसात. ह्या घडये कोण तांच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात. तुमच्या कुटुंबांतल्या तुमच्या भावां भयण्यां खातीर, ह्या तुमच्या भुरग्यां खातीर, ह्या तुज्या घोवा खातीर, बायले खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरतात. कितें मागोवंक खुशी व्हरतात? कुटाम जावन हांगा येजे म्हणून गी, सगळ्या कुटुंबान जेजूक वळखाजे म्हणून गी, आनी की भावार्थान वर्सां पाती विश्वासपणांत थिरासान सांबाळजे म्हणून गी. ह्या कुटुंबांतल्या सांद्यांतय आनी की भक्त भावार्थ पातीन विश्वास वाडाजे सडाजे म्हणून गी. कितें तुमी तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्या भावा भयण्यां खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात. माऊनपणी मागा जेजूच्या नांवान बापा लागीं, कित्याक ताणें सांगलां म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागा तो तुमकां दितलो म्हणून. देखून ह्या घडये वय बापा ही सर कुटुंबां तुका समर्पीत जातात बापा. ती आशेतात, खुशी व्हरतात. सगळें कुटाम सांगा तुज्या पांयां ताळी येयचें म्हणून, तुका वळखा जाय म्हणून, तुका जाणां जायचें म्हणून, वय तांकां दिल्या देण्या मुखार तुज्या सेवेंतांनी भागीदार जायचें म्हणून, मात न्ही तुजी वडवीकतांनी उलयचें म्हणून, तुजी किर्ती तांणी गजयचें म्हणून, तुजी स्तुती तांणी करीचें म्हणून. बापा ही सर तुजीं भुरगीं अत्रेकतात, आशेतात, दानेतात, भुकेतात. तांचें सगळें कुटाम जावन जोशवाच्या कुटुंबा बरी हांगातांनी हजर जायचें म्हणून. मात न्ही एका दिसाक न्ही हर एक घडी कुटुंबांत तांणी सांगाता मेळचें म्हणून. वय तुजें उतार वाचून वय तुजी खुशी तांणी पाळी जाय म्हणून.
कुटुंबांतल्या सर्वांक तांचें तें भक्तीपण पवित्रपण भाग्यवंतपण वाडा जाय आनी सडा जाय म्हणून तांच्या भुरग्यांनी पयलो स्थानमान वय तुका दी जाय म्हणून सगळ्या काळजान म्हणून सक्तीन आत्म्यान तुज्या आराधन तांणी खरी जाय म्हणून ही सर वय कालती मागणी तुज्या पांया तळा आमी हाडून येता बापा. ह्या सर तुज्या भुरग्यांची कालती मागणी तूं स्विकार कर. ह्या सर कुटुंबांचे तुजो आशिर्वाद घाल. परवां पेंतेकोस्ताच्या त्या परबेच्या वेळार 3 दीस कुठाम जावन हांगा येवंक तूं तांकां वाटुकती कर बापा. महात्म्यान आज तीं कितें मागतात कुटुंबान सांगाता मेळोंक गी, सांगाता मागोंक गी, सांगाता स्तुती करूंक गी, ह्या हांगासर सांगाता येवंक गी, ह्या कितें ती ह्या कडेन मागोन आसात. भुरग्यांनी तांची वायट संवय सांडून वय बरी वाट धरिजे म्हणून गी, ह्या वायट इश्टाका सोडून तुजी इश्टाका तांणी करिजे म्हणून गी. ह्या भुरग्यांचें कितें ते मतींत वय चिंतना आसात, कितें तुका मौनपणी ती कळीत करता, तुका सगळें कळीत जाता बापा. देखून ह्या सर्वांची सर मागणी तूं स्विकार कर. ह्या घडये आनी कोणा खातीर ती मागता तांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी हो सर गरज तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुज्या पांया तळा हाडटा. आमच्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या पुता जेजू सोमे आमकां एकवटीत दवर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टातेल्यानो येया वचन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां. कष्टातेल्यानो येया वचन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां. सगळें बसात. कोण आतां खुशी व्हरतात पवित्र पुस्तकाची जानवाय सडीत मापान जोडूंक. मात्र न्ही तें पवित्र पुस्तक वाचून वाचून तुमचो भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक. मात न्ही त्या भावार्थाक साक्षावन जियोंक आनी तुमकां मेळिल्ल्या देण्या मुखांत सेवेंत भरते जावंक. ह्या आनी की चड आनी देवाच्या उतरांची जानवाय जोडून ती स्वार्थ प्रगट करूंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. वैविश्य ताणें खुशी व्हरची तुमी. पूण ह्या घडी आमकांच आमी समर्पीत जावया ताच्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर. ताच्या येवजनान भरती जावंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. खालतेपणान उबे रावात. वय कोणाक तो विंचता, कित्या खातीर विंचता तें ताका सोडया. पूण तुमची खुशी बापा खुशी व्हरताय तर वय तुज्या सेवेन तूं म्हाका भागीदार कर म्हणून. वय तूं खुशी व्हरताय तर आनी चड आनी चड तुज्या उतरांची जानवाय म्हाका दी म्हणून. वय बापा कितें लिपोन आसा तें गुट सता मिस्तेर म्हाका कळीत कर म्हणून. कितें म्हाका कळीत जालां तें हेरांक धैर्यान हांवें प्रगट करूं म्हाका कृपा दी म्हणून. मात न्ही आमकां सर्वांक भावार्थांत एकवटीत दवर म्हणून. म्हजो भावार्थ वाडे आनी चड त्या भावार्थाक साक्ष जावंक आनी त्या भावार्थाची साक्ष धैर्यान दिवंक म्हाका कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद दी म्हणून ह्या घडये बापा लागीं आमी मागया. वय बापा ह्या सर भुरग्यांची तान बूक तुका कितें कळीत आसा बापा. कितें ती खुशी व्हरतात, कितें ती मागतात, कितें तांकां गरज आसा. वय बापा ह्या घडये तूं तांकां फावो कर बापा. वय भावार्थांचो वाडे आनी चडय तुज्या पवित्र पुस्तकाची जन्माय तांचे ती वाडे आनी चडय. मात न्ही ती जन्माय तांणी जो स्विकार केल्या पावना ती जन्म हेरांक दिवची ती वाट तूं तांकां उक्ती कर बापा. त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तूं तांकां अवकाश कर दी बापा. मात्र न्ही त्या भावार्था वरवीं तुज्या त्या पवित्र पुस्तकाच्या जन्माया वरवीं आनी चड आनी तुका लागीं सरूंक तुज्या एकवटांत जियोंक तुज्या उजवाडांत चलोवंक तो मोग आपणावंक त्या मोगाक वय रुजवात जावन जियोंक जाय अशी कृपा आनी आदार आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक दी बापा. कितें ह्या घडी ती मौनपणी मागता तुका कळीत आसा. तांचे मागणे तूं स्विकार कर आनी तुजी खुशी वय तर कितें तुका महिमा हाडटा ह्या भुरग्यां मारिपात तें करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक वाटूक ती खर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टातेल्यानो येया वचन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां. कष्टातेल्यानो येया वचन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां. आतां सगळीं बसतात निमाणे येवच्या हप्त्यान जावचे 3 दिसांच्या रित्रेन जायत्या लोकांनी हांगासर हजर आसा जंय म्हणून. तशें येवच्या म्हयन्यान जावचे ती भितरले पेकोनी रेतेरेन ती जायत्यांनी भाग घे जंय म्हणून. कोण हांगा सेवेंत आसलीं हांगा येवन 7 जाणां जाल्लीं गेल्या आनी तांणी फाटीं येजय म्हणून. ह्या तुमच्या खासगी इराद्या खातीर खंयचो इरादो तुमकां आसा तर त्या इराद्या खातीर मागोंक ह्या घडये उबे रावात. बापा आमी खुशी व्हरता
एक गवळी एक हिंड जायचे सकडांनी तुका खऱ्यांनी जा देवाक वळखा जाय तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडून धार्मण स्वीकार करी जाय पवित्र आत्म्याद्वारे वो एकवट आमकां लाभ जाय म्हणून आमी आशेता बापा देखून येवच्या हप्त्यांत तिनूय दिसांक व्हडा संख्यान त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत जायत्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुता जेजूच्या एकवटान तूं हाड बापा मात येवच्या म्हयन्यान जावचे ते वय भितरले पेकोनी रेतर जायत्यांक जिवीत जोडची गरज आसा बापा जीव हर एकल्या तें आसा पूण जिवीत ना तुज्या पुता जेजू तें जिवीत जोडूंक वय तुवें करलेलो वो अवकाश जायत्यांनी वय ताजो उपाय करच्या खातीर येवच्या म्हयन्यान जावच्या त्या वय भितरली पेकोनी इनरी लिंग रिट्रीटाक जायत्या लोकांक हांगासर येवंक तूं वाट उक्ती कर बापा मात्र न्ही कोण हांगा तुका वळखून तुजे तान पयस गेल्या तांणी बेगीन तुजे सशी फाटीं येवंक कोण सेवेंत आसलें तांणी परत त्या सेवेंत परत वय उर्बेन उमेदीन तुज्या सेवेंत तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय परत तुज्या सेवेंत भरती जावंक आनी कितें ही तुजी भुरगीं वय तांच्या खासगी इराद्या खातीर मागोवन आसात तुका कळीत आसा बापा तांचे हर एकल्याची मागणी तुज्या पांयांतळ आमी हाडटा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांचेर सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी ही आमची सर कालती मागणी तूं स्विकार कर आनी तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी सगळ्यांनी एका मोनाची जावन वावर करूंक जाय अशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळ्या आमी दिंबी गेल्या बापा पोता पवित्र आत्म्या सगळ्या काळजान मना सक्त्यान आत्म्याक आराधन करया आमी केल्ल्या सर मागण्याचेर गरजांचेर ताजो आशिर्वाद मागया आनी गावया. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असले हवरी एकल्याचेर कोणा सुगडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगासरी येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची ओळखा सोम्याचे नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवाक महिमा देवून स्तुती ताची करया. बरें नांव ताचें सोमियाचें नांव सगळो लोक रस्ता सगळ्या गांवांत संवसारांत ताचें नांव सदां सदीं जावं रस्ता म्हाका वाका नको देखून गायता हांव सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवाक महिमा देवून स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया.